बीफ, मडको, कसिनो सारकेल्या बेकायदेशीर धंद्यांनी सत्ताधाऱ्यांचो हात आसा, पूण पुलीस सगळे जाग्यार घालतात. ह्या अर्थान पुलीस सरकारी जावूंय जातात. विजयान पुलिसा बरोबर सत्ताधाऱ्यांची धुलाई केल्या. त्याचबरोबर मनोज परबाची पोगाची म्हटल्यार पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनची संकल्पना आपणाक मान्य आसा, पूण सगळे विरोधक मायग्रणाच्या मतांचेर वेचून आयल्यात हे विधान मान्य ना, हेवूय विजयान सांगले. विजय सरदेसाईन कुळयेच्या बिफाचो मुद्दो घेवन सरकाराक अडचणीन हाडले. बजरंग दलान जी भाजपाची समर्थक संघटना त्यांच्या कार्यकर्त्यांनी पुलिसांक सरकाराचे तट्टू म्हटले. ते घेवन विजयान सरकाराक सुनायले, कापासदाद आसा जाल्यार बजरंग दल वाल्यांक जाप दियात. आयज विजयान सांगले, पुलीस सरकारी जावंय जाल्यात. सत्ताधाऱ्यांची बेकायदेशीर कर्मां पुलीस जाग्यार घालतात. पळयात विजयाक कितें म्हणपाचें आसा तें. पुलीस ऑफिसर म्हणटा ते सरकारी जावं, एक पुलीस स्टेशना वयले ते सरकारी जावंय जाल्ल्या आनी ते सगळे जाग्यार उडयता म्हणल्यार कितें. आतां हो बीफ जालो, थंय मडको जालो, थंय कोण तो कजिनो कोण चलयता गोंयचे ते चॅक करा. इलिगल कजिनो चलतात ते कोण चलयता, मडको कोण चलयता, सगळे हातून रुलींग पार्टीचो इन्वॉल्वमेंट आहा. तूं म्हाका सांगचो मरे कोण ओपोजिशनाचो आहा. ओपोजिशनाचो आसा जाल्यार ताका सोडटा कित्याक हातून सगळे हेच इन्वॉल्ड आहा. सगळे काळे धंद्यान आमचो भगवो कलर फाटल्यान आहा. ब्लॅकाक फाटल्यान बॅकींग बीजेपीचे कलराचे सारकें बॅकींग आहा. नाजाल्यार ही वस्तू जावंक शकना. नाजाल्यार तूं म्हजेर सांग, आमच्या फातोर्डा मतदारसंघात हें चलता आनी विजय बॅकींग करता. सांगे मरे एकूय म्हाका केस सांगी जंय आमचे सपोर्ट आहा. नाजाल्यार तांणी सांगचे तांच्या हातून कित्याक चलता तें. बाब रमेश तवडकर सांगता की आपल्यान ते इल्लिगल कसिनो आहा ते काणकोणा बंद उडयले म्हणून. आपूण काणकोणा बंद उडयला म्हणून तो सामको हड्ड्याक फुलोवन सांगता. आमी म्हणटा कितें, काणकोणच्या शेजराक जो दुसरो तालुको आहा वा दुसरो गांव आहा थंय चालू आहा, थंय कोण आहा आनी कोणाचें बॅकींग आसा. आनी रुलींग पार्टीचें बॅकींग ना जाल्यार रुलींग पार्टी हें कित्याक पत्करता. वाय आर यू टॉलरेटिंग दीस? टेक एक्शन. इट इज ऑल बिकॉज यू आर हँड इन ग्लव्स, बिकॉज यू आर द बेनिफिशरीज ऑफ दीस इलिगल बिजनेसीस. पोगो बिल भाजप हाडपाक शकना. पोगो फाटले मनोज परबाचे विचार योग्य आसात. गोंयकार कोण तें डिफायन जावपाक जाय हें मनोजाचें म्हणणें चुकीचें ना. हें बिल डिफायन जालां आनी आपणाची ताका सहमती आसा, पूण सगळे विरोधक मायग्रंटाच्या मताचेर जिखून आयल्यात हें मात आपणाक मान्य ना. म्हजो पक्ष गोंय, गोंयकार आनी गोंयकारपणाचेरच चलता, विजयान स्पश्टपणान सांगलें. पोगो म्हणटा ती एक विचार रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीन फुडें हाडला, म्हणल्यार पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. ते म्हणटात गोंयकार कोण आनी हाचें डेफिनेशन आसचें. आनी तांणी एक पर्टिक्युलर डेफिनेशन जें सांगलें तें मुखेलमंत्र्यान सांगलें की हें डेफिनेशन गोंयकाराचें आसा म्हणून. आनी ताजें हांवें सारकें जाहीरपणान समर्थन केल्लें आहा. हें जर डेफिनेशन आसा आनी तें डेफिनेशन जर इम्प्लिमेंट करूंक जाय जाल्यार तें करूंक जाय. तातूंत मनोज परब जें उलयता तातूंत तो रिपीट करूंक सोदता की गोवन ओरिजीन म्हणटा तें डिफायन जावंक जाय. तातूंत चूक कांय ना ताजी. आनी तो जें म्हणटा की आपूण एक जाला हें गोवन ओरिजिना खातीर, हातूनय चूक ना. ताका एक खबर आहा की सरकार जर येतलो आनी ताज्या मनान जें कितें आसा तें जर तो करूंक पावतलो, केन्ना पावतलो? सगळे एक जाल्यारूच करूंक पावतले. सो सगळे एक जावपा खातीर आनी ताजे मनान जें कितें आसा तें घडपा खातीर एकवट गरजेचो. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हणटा तें केन्ना येतलें? बीजेपी हाडूंक शकता? बीजेपी हाडूंक शकना. ना इतले तेंप तरी हाडपाचें. ते हाडपा खातीर दुसरो सरकार येवचो पडटलो आनी हो सरकार केन्ना येतलो? सगळे एक जाले जाल्यार. सो तातूंत म्हाका कांय आक्षेप ना. तो म्हणटा तें सारकें. आनी हांवें जाहीरपणान हें गोवन ओरिजीन म्हणटा तें डिफायन जालां जाल्यार तें आसचें हें हांवें म्हणिल्लें आहा. दुसऱ्यांनी म्हणपाचें आहा तें तांणी म्हणुनी. पूण एक आहा, मनोज परबान म्हणलां की सगळे पक्ष वोट बँकाचेर बॅकींग वोट बँकाचेर डिपेंडंट आसात. हांव 3 इलेक्शनां जिखिल्लो आहा.
ताणें मातशें ताजेर अभ्यास करचो. आमी खंयचेच नॉन गोवन वोट बँकाचेर डिपेंडंट आशिल्ले मनीस न्ही. हांव 3 फातर्डेच्या जनतेन म्हाका निवडून दिला. 1 इंडिपेंडंट, 2 म्हज्या पक्षान. म्हजो पक्ष गोंयकारपणाच्या आदारान आमी लोकां फुडें मतां मागिल्लीं आहा आनी म्हाका लोकांनी मतां दिल्लीं आसात. खंयचे वोट बँकेचेर डिपेंडंट मनीस हांव न्ही. पुणून पूर्ण फातर्डेचे आनी फातर्डेकारांचे विकास करपा खातीर सगळ्यांक बरोबर घेवन डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट हो जावपा खातीर जो फातर्डान आयला भायलो मनीस पसून आनी जो आज आपणें गोंयकारपण आपणेता, जो चिंतता की आपलें हें गोंयचें कल्चर आनी आमची परंपरा आनी आमची संस्कृती ही मानून आपूण फुडें वतलो म्हणून त्या मनशाक पसून बरोबर घेवन फुडें वचप हें हांवें केल्लें आहा. सो हांव वोट बँकाचेर ना, हें ताणें आपलें करेक्ट करचें. पूण फुडें इंडिजिनस पॉप्युलेशन म्हणल्यार मूळ गोंयकार आनी गोंयकार जे आसात तांकां गोंयांत प्राधान्य मेळपा खातीर जें कितें करपाक जाय तें करपाक म्हजी तयारी आहा. आनी तातूंत एक वस्त म्हणटा ती सगळ्यांनी आमी एक जावंक जाय. नाजाल्यार आमी फक्त उलोवंक उरतले. सगळे गोंयचे जनतेक खबर आहा की आमी जर एक जायना जाल्यार बीजेपी पडना आनी बीजेपी जर पडना जाल्यार पोगोत न्ही कांयच जायना. गोंयकारपणूय फोगाक गेले, गोंय व्हरून घाटार विकतले.